आनंदचो आमदार तुमच्या समोर आसा. प्रत्येक गावागावांनी ज्या ज्या जाग्याचेर अत्याचार जाल्यात थंय थंय तुमकां तो दिसला. आज एक विचार करपाची गरज आसा. आमी 40 आमदार ह्या गोंयांत दिल्ले आसा. गोंयकारपणाची राजवान एकट्याच्याच हितूनय आसा. पार्टी खंयची आसो, पूण ज्या ज्या टायमार गोंयकारांचेर हल्ले जाल्यात, गोंयकारांच्या जमनीचेर हल्ले जाल्यात तेन्ना एकूच गोंयकार म्हणून इरेजच फुडें येवपाक जाय. हांव विचारता जे बीजेपी सरकारानूय आसा तेंच्या मनानूय ह्या गोंयच्या बद्दल काळजी ना काय कितें. आमकां गोंयकारांक एक विचार करपाची गरज आसा. आतां आमी जर फुडले गोंय आमी राखतले जाल्यार विरेचे असले, काळीज असलेले, गोंयकारपण असलेले आमदार जे आमी सांगतले. गोंयकारांक जाय तसले आमदार आमी निवडून दिवचे पडटले. जो आयज आमदार आमकां गोंयांत सगळे कडेन पावता तसले आमदार जाय पडटले. आयज प्रत्येक जाग्याचेर जे घाले घातल्या ते हेजेर हेच आमदार. आयज जो आमदार तुम्ही निवडून दिला तेणे ह्या आयआयटी हाडूंक ना. तेणे तुमकां ग्रांटेड दिल्लेले आसा. कितेंय जरी जालें, आपले कितलेय जरी कर्म केले, आपूण निवडून येतलोच. जेन्ना मनीस ग्रांटेड धरता आमकां तेन्ना तो कोणाक दिना. तेन्ना अशें घाले आमच्या गांवाचेर पडत रावतले. आमदार हो आमचे चॉयसाचो आसचो पडटलो, गिरेचा असलो आसचो पडटलो. हेच्या फुडें प्रत्येक गोंयकाराक एक शिटकावणी दिता. पिपल्स चॉयस, गोंयकारांचो चॉयस. ते आमी पार्टी पळोवची न्हू, आमच्या खातीर लढटलो असलो आमदार आमी गोंया खातीर दिवचे. आता दोन आयचे शेत पाणी डोंगर न्हय मागीर झऱ्याचे सांबाळून दवरल्यात न्हू, ते ह्या लोकांनी सांबाळून दवरल्यात. पिढ्यान पिढी ही लोकां शेत करी जाल्यार आयचे आमी गांवठी खाता न्हू, ते ह्या लोकांचे खातीर खाता. पूण ह्या प्रमोद सावंताक ह्या समाजाची मात सुद्धा दया माया येना. ह्या समाजाचे थोडे लिडर आहात, तेंच्यांनी ज्या पद्धतीन सपोर्ट करूंक जाय ते सुद्धा तांकां सपोर्ट करिना. आयज आमचे थोडे एक्टिव्हिस्ट भाव आहात तेच फुडें सरल्यात. हांव त्या लिडरांक विचारपाक सोदता, जेन्ना ह्या समाजाचेर येता तेन्ना तुमी ह्या समाजा खातीर कित्याक उबे रावना काय म्हणून. आमी आख्खे गोंयकार ह्या समाजा बरोबर रावतले, कित्याक आमी अन्न खाल्ला, ह्या समाजाचें अन्न खाल्ला आनी आयज सुद्धा आमी तेंचें अन्न खाता. कितें आयज जर आमची खंयची शेतां जर कोणी राखून दवरले जाल्यार ह्या एसटी बांधवांनी राखून दवरले. आमी बेमान जावचे ना. पूण हांव आख्ख्या गोंयकारांकडे मागता आनी सगळ्या एसटी समाजा मागता, ओबीसी कडेन मागता, आयज एकजूट जावन आमकां ही लढाई लढची पडटली. बारीकशा आशे खातीर ही पॉलिटिकल जी आशा दिता न्हू आनी स्किमी दितात न्हू, तेतून आमचें कांय जावचें ना. ही पॉलिटिकल आशा दिवन आमच्या जमिनी काबार करता. जागे जाय गोंयकारांनू, जागे जाय. देव बरें. राजापूर गांवचो विशय 100 दिवस जावच्या पयलीं रिझॉल्व करा, नाल्यार गव्हर्नमेंट हॅज टू फेस द रगत ऑफ द पीपल ऑफ द गोवा. वचत थंय गोंयभरात जे ट्रायबल लोक आसा तेंच्या जमनीचेरूच दोळो आसा. आनी खास करून जे भायल्यान दिल्लीच्यान येवन हांगा गोंय प्रस्थापीत करूंक सोदता, जे माणकुले सोबीतकायेचें गोंय, जे आमचे जाणटेल्यांनी बहुजन समाजाच्या लोकांनी जे गोंयकाराक आमच्या जनरेशना लागून सांबाळून दवरलेले, ते आज काबार जावपाची दिशेन आसात. कारण हे राजकारणी आसात. तातूंत जे आमचे आतां शंकरबाबान सांगल्या प्रमाणे आमचे जे ट्रायबलाचे जे एमएलए आसात, 4 एमएलए आसात, तातूंत जो आमचो स्पीकर आसा जावं एक मिनिस्टर आसा, तेंच्यांनी आज ट्रायबला गांवांत कांयच केल्लें ना. फक्त ते आज रिजर्वेशन सुद्दां म्हणटात जाल्यार ते आपले जो सीट आसा तो तांकां कसो सांबाळपाचो हेच उद्दिश्टान ते काम करतात. सो आज जे ट्रायबल आसा जावं बहुजन समाजाचे जे लोक आसात, आज मोडगांव मतदारसंघात सुद्दां बहुजन समाजाचे जे लोक आसात ते 90% आसात. पूण आज आमची मोडगांव मतदारसंघातली शेती जावं दोंगर हे सगळे कोणी काबीज केल्यात हे सगळे मोडकयकारांक खबर आसा. आज पुणेच्यान स्टार्ट केले जाल्यार वाडी तळवले पावता, जाल्यार आमचो खादन शेती फ्री देश गांव हे सगळे जे आमची शेती आशिल्ली ती सगळी नश्ट जावपाचे वाटेर आसात. आनी थंय जेटी म्हण जावं मरिना म्हण जावं अनवॉन्टेड जे प्रोजेक्ट काडपाचे आसात ते जो आमचो एमएलए आसा मडकय मतदारसंघाचो तो तेजी सगळी षडयंत्र आसा. आनी मडकयकारांक जर ग्रांटेड घेतल्या जाल्यार तेणी जागो जावचो. आज पंचायतीन जे पंच आसात, पुणे आसा, मडकय आसा, बानोडे आसा, जावं तेजे फुडें गेल्यार आगापूर दुर्बाट आसा, वाडी तलावले आसा, हे पंचांनी आज देख घेवपा जाय. आमचो गांव जावं आमचो दादा तेजें स्थान नश्ट जाता. तेजे कालांतरान इतलीच वर्सां जालीं जे कालांतरान दादा आसा हांगा, तो खंय तरी हांगसर ताका स्थापीत करूंक सोदता. पूण दादा आमचो जागो आसा आनी तो जागो रावतलो. आनी जे हे लोक आसतात जे आशिर्वाद घेवपा येता, म्हाका निवडून दी, म्हाजें बरें कर म्हणपा येता, तो तांकां बुद्ध शिकयतलो. हांव तेंचे कडेन मागता, आजून सुद्दां टायम गेल्लो ना, जागे जायात आनी दादाचें जें स्थान आसा तें सांबाळात. आनी गोंयकारा कडेनूय मागता, आज जागे जायात. गोंय आमचें सोंपता आनी जो ट्रायबलाच्या जमनीचेर जावं गोंयकारांच्या बहुजन समाजाच्या जमनीचेर आज आकार जाता तो आमी बंद करूया आनी आमचे माणकुली गोंय सांबाळुया. म्हणल्यार शेत आसूं दोंगर आसूं हे आमी पळयल्लें आसा कशें कसून आमी लोकांचे त्रास काडलेले आसा. आनी राखणदारां कडेन पांया कडेन वचोन आमी सदांच मागणी करता. आमचें कितें कितें जालें जाल्यार राखणदारां कडेन पावयता. आनी ही आमचे समाजाची म्हणल्यार आमच्या लोकांचो हो कल्चर आसा. आनी हो कल्चर राखपाक लागून आमी सदांच एक गोंयकार म्हणून उबे रावपाची गरज आसा. आयज प्रत्येक गोंयकारांनी तो खंयचोय गोंयकार खंयच्याय गांवांत आसूं प्रत्येक गोंयकारांनी एकूच चिंतपाक जाय की आमचो गांव आमी आयज राखना जाल्यार कितें जातलें फुडल्या पिळगेक हें गोंय उरपाचें. निवडून धाडल्या गोंय
जमावपाक तेजेर अन्याय कित्याक आयज आमच्या मध्ये एक आमदार आहा पळयता तो निवडून हाडलेले तो आमच्या मध्ये आहा हाटयेचेर उलयना आयज गोंयकार म्हणून तो आमच्या मध्ये आहा उरलेले खूंय आहात तुमी आम्ही आंदोलन करताले वळगो आंदोलन करताले म्हणजे आमचे क्रिस्तांव आमदार येताले आयज तुम्ही खूंय आहात गोंयकारांक पावना जाल्यार कोणाक पावताले तुमी तो मागता ह्या पावसाळ्याचेर ज्या जनांचेर पावून दवरला तेंचे तोकली मातशी आहा पळय ती बरी गिन्यानान दी आणि जे पळय हे नश्ट करूंक वतात ते मातशें बंद करून आमी निवडून धाडल्या पाहिजे का आनी विरेश तुका देव बरें करून म्हणटा ह्या पावसांत आमचे आमदार म्हणून गोंयकार म्हणून आलो